शिगम्याचो गाज देश आणि परदेशांत पावला देखून गोंयचो शिगमो जेन्ना गांवांनी सुरू जाता तेन्ना वेगवेगळ्या देशांतले लोक ताचें चित्रण करपा खातीर आनी संशोधन करपा खातीर गोंयांत पावता। हांगा आमच्या माचे मुखार ब्राझिलांतल्यान आयिल्ले कांय संशोधक आसात, नेदरलँडांतल्यान आयिल्ले कांय संशोधक आसात। आमी तांचे कडेन उलयल्या, आमी तांकां आमचे कले विशीं म्हायती दिल्या। हो तुमच्या स्टेजी मुखार आशिल्लो ब्राझिलांतल्यान आयिल्लो एक परदेशी पर्यटक खास देश विदेशांत गोंयच्या शिगम्याचे जी आमची नामना जाल्या, देश विदेशांत जो शिगमो आमचो पावला, त्या शिगम्याचे हे मुर्तिमंत रूप पळोवपाक तुमी आमी गोवाय। दिवचल कुटणे कासारपाल मोर्जी ह्या उत्तर गोंयच्या गांवांनी घोडेमोडणी हो प्रकार भोव फामाद आसा। सुंदर असो लोकनृत्याचो प्रकार परंपरेप्रमाणे नाचपी 4-5 अशे संख्येन आसा। घोडे नृत्यासारको प्रकार, नचप्यांचो भेस राजपूत आणि मराठा असो मिक्स, तकलेक पगडी, एक लेस तकले वयल्यान हाडके मेरेन घट्ट मारिल्लो आसता। उजव्या हाताक परजळपी तलवार, ढोल ताशे कासाळी ही वाद्याची साथ ह्या गोंडी नृत्य प्रकाराक मेळटा। परीक्षकांक मातशें फाटल्यान अडचण जाता, मातशें कॅमेरा आनी कोण घेवन रावल्यार सहकार्य करचें। एकतर सकल मातशें फाटल्यान वचचें, मातशें व्हॉलंटियर्स मातशें कॉपरेट करात आमकां। जोशपूर्ण अशी घोडेमोडणी भारत देश वर्ण मैदानांचो देश। भारत देशांत जाले कितलेशेच राजा आणि राजवटी, ह्या गोंयानूय पळयल्यो कितलेशेच राजा आणि राजवटी। आमकां कर्नाटकांतल्यान मेळ्ळे सांस्कृतीक दायज, महाराष्ट्रांतल्यान मेळ्ळे सांस्कृतीक दायज, राजस्थानांतल्यानूय मेळ्ळे सांस्कृतीक दायज, गुजरातांतल्यानूय मेळ्ळे सांस्कृतीक दायज। ह्या घोड्यांचे सुंदर असे नृत्य आविष्कार आता तुमच्या मुखार जाता तो आमच्या रणमैदानी आणि रणवाद्यांनी घुमिल्लो असो घोडेमोडणी। शुभ्र सफेद 10 घोड्यांचो 10